आमी 5 तालुक्यान भोंवले. 5 तालुक्यान भोंवन आमी प्रत्येक पंचाक किंवा सरपंचाक आमी हेंच केलां की रिजोल्युशन तुमी घेयात की म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरी जी आसा टायगर रिजर्व करात म्हणून. आनी म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरी ही जर जाली जाल्यार आमची म्हादई उरतली. गोंय सांबाळपा खातीर आमी हो जो उठाव केल्लो आसा तो म्हणजे टायगर रिजर्व करात. टायगर रिजर्व टायगर करप म्हणजेच आमचो आयज खरें म्हणल्यार टायगर हो अम्ब्रेला स्पिसीज जावन आसा, ताका सांबाळपाची गरज जावन आसा. आनी तो जर सांबाळ्ळो जाल्यार आमचें एनवायरमेंट सांबाळटलें, आमची आमची म्हणटा ती म्हादय उरतली आनी ह्या डबल ट्रॅकिंग किंवा कोल हो बंद जातलो. आयज जे आमी बसलेले जे आसा आनी आमी जे वावर करता टायगर रिजर्व कित्याक करचो हो एक संदेश आमी दिता. कारण राजन बाब केरकारान आमकां तेन्ना सांगलेलें की नोटिफायड टायगर जालो जाल्यार म्हादय उरतली म्हणून. हेज्या फुडें पावलां मारपाक आमी जेन्ना गेले 5 तालुक्या काडले. आयज आमी NTCA सुद्दां पत्र बरयलां. NTCA जी आसा ती NTCA म्हणटा ती नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी ही सगळ्यांत व्हडली ऑथॉरिटी जावन आसा. तिका आमी पत्र बरयलां की टायगर रिजर्व हें करात, आजून पासून जावंक ना. राजेंद्र केरकर जो सारको डिपली भितून स्टडी करता आनी त्याच्या स्टडीचेर आयज कोर्टान केसी झगडटात ह्या म्हादईचेर. कितें तो तेणी जो इनिशिएटीव घेतला टायगर रिजर्व करपाचो, हो आमी सरकारा कडेन मागणी करता 29 टायगर डे त्या दिसा आमी परत आमचें हें करतले, कितें मागणी करतले आनी त्या दिसा मेरेन जर टायगर रिजर्व जायना जाल्यार हें आंदोलन तीव्र जातलें, परिणाम आमच्या गोंयच्या सरकाराक भोगचो पडटलो. प्रतिमा म्हणटा टायगर रिजर्वेशन जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाचेरूय कंट्रोल येतलो. So to safeguard our Mhadei, this is also one good initiative. At the same time, we'll be saving the tigers. Once it is announced as the tiger reserve, आमकां सगळ्यांक आमचे जंगलां मेळटली, सगळे मेळटले. कोल आसपाना आनी चड करून डबल ट्रॅकिंग जावपाना. त्या डबल ट्रॅकिंग केन्ना जातलो? डबल ट्रॅकिंग हे टायगर रिजर्व जालो जाल्यार nobody can even touch our जंगलास. Double tracking तुमी करपाक समज टायगर रिजर्व जायना जाल्यार हेंची इंटेन्शन आसा डबल ट्रॅकिंग करपाक. आनी आमची डबल ट्रॅकिंग करतात तेन्ना सगळे दोंगोर, वेस्टर्न घाट सगळे आसा, सगळे मोडून वतले. आमची जंगलां, आमची झाडां पेडां सगळे वतले. सो एक सो ट्रान्सपोर्टेशन पोल दिकून जावपाना. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार.